Whether it's a grand celebration or a simple get-together, every moment shines with us. Freshly baked, always delicious, your favorite cakes only at Mongini's. At over 70 plus locations across Goa, Panaji, Margao, Mapsa, Vasco, Porvorim, and many more. Visit us today. Mongini's Cakes, magic every time. हांगा आमी जी कामां देवळा खातीरय दिल्ली आसा, पंचायती खातीरय दिल्ली आसा, ती जवळ जवळ सगळी जाल्ली आसा. सगळी फायनल स्टेजीकय थोडी सेवरेज म्हणटू लायट फायनल स्टेजीक आसा आनी ती ह्या दिसां कंप्लीट जातली अशें म्हणून आनी करची म्हणून आमदारा कडेनूय मागता. तशेंच आनी आमी ज्यो कितें कामां दिल्लीं ती आमची केन्नाच उरली ना. तशेंच आनी एक मागीर गटरय दिल्लें आसा, तेंय जातलें अशें तें म्हणटा आनी आमदारान तें करून घेवचें म्हणटा. देव बरें करूं. कितें काम आमी दिल्लें आमदाराक आमच्या तो तें आज फोडलें आसा. हें ब्युटिफिकेशन आहा तें बेगीन जावचें आनी थोडे कितें चेंजीस जाले ते मातशें करून आमी दिवचे. आयज म्हाका दिसता आमदार बरो पयले फावटी हांव दिसता तसो आमचे फॉरेस्ट सगळे आसा बरोबर, सगळे आमचे वांगडी आसात, आमची कमिटी आसा आनी वाड्यावयले नगर. हांव सगळ्यां कडेन म्हाका एक कॉपरेशन घेवन आमी बरें एक जावन सगळें बरें काम करुया. जें आतां देवळाचें काम हें घेतलां तेणें हातीन तो करतलो तें आमकां खबर आसा आनी तें जावन वतलें इजी जातलें. त्या बाबतींत हें ना आमकां प्रश्न. जी आमची पयलींची कामां जावं तो पयलीं झेडपी आशिल्लो हो झेडपी जालो सगळ्यांनी सपोर्ट बरो दिला आनी सगळीं कामां जालें. आतां झेडपी अंडर एक हें येता चेडूं येवपाचो ती तेणें घातलेलें टेंडर येता मागीर तेंचें ओपनिंग करतलें फावंडेशन. सो हांव मागतां आमच्या लोकां कडेन सगळ्यांनी कमिटी बरोबर रावची आनी आमच्या देवस्थानां आनी आमच्या आमदारा बरोबर सगळ्यांक सपोर्ट करपाक आनी बरें काम जावपाक जाय. सगळ्यांक वेलकम करता. आज ह्या रोडाच्या आनी गटराच्या कामाक आमचे मुखार आसात आमचे नावेलीचे आमदार विलासभाई तुयेकार, जिल्हा पंचायत मेंबर परेश नाईक, तशेंच म्हजे सरपंच डॅनी, पंच मेंबर रामदास, आमचे दवर्लेचो पंच मेंबर आलेकार, तशेंच आमचे मंडळाचे जनरल सेक्रेटरी दीपक सावंत आनी प्रभू आमचे पंचायत सेक्रेटरी मॅडम जस्मीन, तशेंच इंजिनियर आल्फ्रेड, कॉन्ट्रॅक्टर आनी दिनेश, तशेंच कपिल सरदेसाय, आमचे घनश्याम, दिनेश माले, उपेंद्र, नितेश, बाकीची सगळी आमची महिला आनी हांगा जमिल्ले सगळे म्हजे गांवचे लोकांक आज हांव वेलकम करता. आज खूब बरो दीस. तुमकां खबर आसा हांगा कोण खूब वर्सां रावता तांकां खबर आसतली हो जो उदक आसा तें हांगच्यान हांव व्हाळान वता सामकें. म्हळ्यार हे अख्ख्या शांतीनगराचो लोट तो हांगा येता आनी हांगच्यान व्हाळान पास जाता. हे गटर खूब वर्सां जालीं पुरिल्लें आसा म्हणून ह्या गटर आमकां हांव मेन थँक्यू म्हणटा आमच्या आमदाराक की जी आमी फायली व्हेल्ल्यो पळय त्यो फटाफट काम पास जावन बारीकचे बारीक काम तो करपाक आमकां मदत करता. तसोच आमचे इंजिनियर आल्फ्रेड खंयचीच फायल व्हेली जाल्यार तो फुडें काम करून पास करून हाडटा. 3 वर्सां भितर म्हज्या आख्या बायसान भरपूर कामां जाल्यात. जी पंचायत लेवलाचेर आसूं किंवा आमच्या MLA लेवलाचेर. आतां पंचायतीन फूड 8 नंबराक 2 खोडयो आमचे पास जाल्यात. थंय बी आमी येणाऱ्या काळान नाल्ल फोडपाचे आसात. आमचो सरपंच आमच्या मुखार आसा. ही कामाची गती अशीच फुडें वचपाक जाय. जेन्ना सगळ्या पंच मेंबरांनी आपली कामां ती MLA कडेन हाडून दिवची पडटली, ती फॉरवर्ड करची पडटली. ती बेश्टी MLA कडेन दिली म्हणून जायना. ती बाकीचे खंयच्यान फायनान्सांतल्यान पास करून हाडपाचे ते MLA करता, पूण बाकीचे ज्यो राटावळी आसा त्यो आमी स्वता लक्ष घालून करचे पडटले. आनी आतां मुद्दम जावन तुमकां सांगता हांगा फाटल्या 3 वर्सांक वचत थंय गटर बांदप, रिटेनिंग हॉल बांदप, इवन रावंडफोंडाचेर ते आयन नेटींग घालप, खूब पेवर्स. आतां मेन रावंडफोंड सर्कला कडेन बी पेवर्स येता. आज इतलो ऊन इतलो पावस पडलो पूण खंयच आख्या बायशांक उदक उरूना. खूब जाणांनी आमकां फोन करून सांगलें ह्या फावट उदक खंय उरूना म्हणून. कंटिन्युअस पावस पडला आनी रेग्युलर गटर क्लीन करप हें पंचायतीचें काम आमचें बरें टायम चलता आनी आमकां फूल आमदाराचो तसो झेडपीचो सपोर्ट आसा. ह्या सपोर्टान आमी काम करतात आनी अशेंच फुडें काम करतले. येणाऱ्या 3 वर्सांत जी उरल्या ती कामां आमी सगळीं पुराय करतले अशें तुमकां सगळ्या लोकांक आश्वासन दिता. आनी चड करून म्हज्या आमदाराक थँक्यू म्हणटा की तो कसली काम स्वता जावन आमकां सांगता तुमी काम घेवन येयात, फुडें काम करपाचें काम आपलें म्हणून. व्हडल्यांतली व्हडली कामां तशी बारीकांतली बारीक कामां. आज आमी कटर 6 कडेन नाल्ल फोडटात.
सहकार्याची कामां आखे बायसान हांगा जातात. आखे बायसान काम जायना अशें लोक म्हणटाले पयलीं, पूण हो आमदार आयल्याक आमच्या आखे बायसाची मॅक्झिमम कामां जाल्लीं आसात आनी फुडें बी जातलीं आनी अशीच आमी कामां करतले. आनी तुमकां सगळ्यांक सपोर्ट केलो म्हणून लोकांक देव बरें करूं. असोच आमकां सपोर्ट तुमी दियात भारतीय जनता पक्षाक. भारतीय जनता पक्ष फुडें एक डेव्हलपमेंटाचो पक्ष जावन आसा. त्या पक्षाच्या आनी आमच्या आमदाराच्या सहकार्यान आमी अशीच कामां करतलीं. आज हांगा जमिल्ल्या सगळ्यांक म्हज्या कार्यकर्त्यांक तशें गांवच्या लोकांक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. आयज आमी नावेली मतदारसंघातल्या शांतादुर्गा मंदिरा कडेन आमी आसा आनी हांगासर मंदिराच्या जवळ जे रस्तो आसा जावं पेवर्स आहा हे कामाचें आज आमचें उद्घाटन करता आमी. आनी ह्या वेळार आमच्या बरोबर आहा आमचे गांवचे दवली जिल्हा पंचायतीचे मेंबर परेश नायक, आमचे सरपंच डॅनी, हांगासले पंच आमचे रामदास, अविनाश, तशेंच आमचे विद्याधर आल्लेकर आसा आनी तशेंच देवस्थानाची कमिटीचे दामू नायक आसा, आमचे खोलकर आसा, सिनारी आसा, महिला आहा आमची राधा आहा, प्राची, बाकीचे सगळी महिला, कपिल, आमचे महाले आनी आमचे इंजिनियर आल्फ्रेड, तशेंच आमचे नितेश वैष्णव आनी तुमी सगळे कमिटीचे मेंबर. आमची कमिटीन गेल्ल्या एक वर्सा पयलीं आमकां सांगलेलें की हांगासर रस्तो आमचो आसा आनी आमचे सरीभोवती पेवर्स जाय म्हणून. आनी त्या कामाची आज सुरवात जाता आनी आमच्या देवस्थानाचे देवी शांतादुर्गा नमन करून ही जी कितें कामां आहा ती वेवस्थीत सगळी देवी करून घेतली अशी म्हाका अपेक्षा. देवळाचें काम सुरू आहा, देवी बरे भशेन आपलें काम करून घेतलें. म्हाका उगडास आसा की देवीन खुबशीं हांगासर आपल्या प्रांगणान हितून कामां करून सगळीं घेतली कडेन झटपी अंदर कामां जाल्या, MLA मार्फत जाल्या आनी हेज्या फुडें सुद्दां आमी जे कितें देवस्थान कमिटी जे कितें आमकां सांगतलें तें आमी काम अवश्य करून दितले. आनी बरें सुंदर अशें देवूळ हांगासर पळय बांदपाचें काम सुरू आसा. सगळ्यांनी देवस्थानाक सहकार्य करचें अशें मागता आनी बरें देवूळ अशें दिसता. बरें कार्विंग काम सुरू आहा. म्हाका तरी खूब बरें दिसलें देवूळ आनी फुडें येणाऱ्या काळान हें थोड्या दिसान आमकां देवूळ बरें पळोवपाक मेळटलें. आनी जे कितें सहकार्य आमदार म्हणून आमचे इलेक्टेड मेंबरूय बरें काम करता, पंचायत झडपी सगळ्यांची सहकार्यान हांगासर आमी खुबशें डेव्हलपमेंट केलां आनी हेज्या फुडें आमी करतले. ते जी कामां सांगता ती आमी वेवस्थीत ती कामां करपाचो प्रयत्न करता. आयज आमी जवळ जवळ 5 कामाचे नारळ फोडटा आमी हांगासर सुरवात करता आनी आमच्या त्या खातीर आमचे ऑनरेबल PWD मिनिस्टर दिगंबर कामत, आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हे आमकां वेळोवेळी ह्या कामा खातीर आमकां सहकार्य करता. आमची कसलीच फायल केन्ना गेली जाल्यार ते केन्ना ना म्हणना. त्या खातीर आमी खुबशीं करोडाची कामां आमी ह्या मतदारसंघान करपाक शकतात. आज ह्या वाठारांत तुमचे उदकाचे जे प्रॉब्लेम आसतले ते सॉल्व जातले. आतां पायपलायनीचें काम सुरू जाता आनी त्याच प्रमाणे अंडरग्रावंड केबलिंग तेंय काम आतां थोडें उरलां ते ह्या वाठारांत जावना ते सुरू जातले. सो जो लायटीचो प्रॉब्लेम आसला तोय सॉल्व जातलो, उदकाचो प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो. जे आमी लोकांक जे कितें आश्वासन दिलां ते आमी पूर्ण करीत आसा. आमच्या येणाऱ्या 1.5 वर्सान आमी मॅक्झिमम कामां आमकां करपाची आहा. आमी मागता आमच्या पंचा कडेन जर आनी कितें तुमची कामां आहा वाठारांत आसा जावं आमच्या महिला वर्गान सुद्दां आमकां सांगलें की अमकी अमकी वस्त जावपा जाय जाल्यार आमी ती अवश्य करून दितले. आनी मागता तुमचे कडेन येणाऱ्या काळान आमी सगळीं कामां करून घेवया आनी आमचो शांतीनगर वार्ड बरो सुंदर वार्ड आमी करुया. पंचायती बरें काम करतात, पंचायतीचे सरपंच पंच मेंबर सगळे बरें काम करतात, त्यांच्या सहकार्यान सगळीं कामां जाता. येणाऱ्या काळान आमकां जिल्हा पंचायत इलेक्शन आसा. हे आमचे वर्क डेव्हलपमेंट हे कामाचेर आमकां लोकां कडेन आमी वचपाक जाय आनी आमकां छाती फुलोवन आमी सांगपाक शकता की आमी ही कामां ह्या मतदारसंघान हे इतले करोडाचे आमी केलां हें आमी दाखोवपाक शकता. ह्या खातीर हांव सगळ्या कार्यकर्त्यांचें अभिनंदन करता की तेय वेळोवेळी ते फॉलोअप करता आनी कामां जाता म्हणून. आज जमलेल्या हे सगळ्या कार्यकर्त्यांक हांगासल्या वाठारांतल्या लोकांच्या देव बरें करूं म्हणटा. ओके, अंडरग्रावंड केबलिंग आसा पळय न्ही ते कितले पर्यंत जालां आनी कितले उरलां काम? थोड्या केबलिंग आमचे दवल्ली सायडीन जालां. आखे बायस आतां थोडे कडेन जाल्ले आतां सुरू जातले. पावसा खातीर ते काम बंद आसलेले. मागीर ते नावेली आसा, तळावली आसा, जवळ जवळ ते 89 crores टेंडर ते म्हाका दिसता फुडल्या 3-4 म्हयन्या भितर ते कंप्लीट जातले. त्याच बरोबर आमचे 31 न्यू ट्रान्सफॉर्मर आमचे पास करून घेतले आनी ते ऑलरेडी फिक्स जाले. फक्त ते उद्घाटन करपाक उरलां. येणाऱ्या फुडल्या 15 दिसां भितर आमी 31 ट्रान्सफॉर्मर जे टोटल नावेली मतदारसंघात जे लायटीचे प्रॉब्लेम असले, वोल्टेजचे प्रॉब्लेम असले ते आता सॉल्व जातले. 31 ट्रान्सफॉर्मर न्यू घालप हे व्हडलें काम न्ही. कितले व्हडलेशें काम हें आसा तें आमी करून दिल्ले कडेन आसा लोकां खातीर आनी येणाऱ्या काळान तो इलेक्ट्रिसिटीचो प्रॉब्लेम सुद्दां सॉल्व जातलो. सो 3-4 महिन्या भितर कंप्लीट नावेली मतदारसंघात अंडरग्रावंड केबलिंग काम कंप्लीट जातले. त्याच प्रमाणे गॅस पायपलायन सुरू आहा तेय काम चालू जातलें. आतां आमच्या रुमडामळान जालां. आतां दवल्ली आकेबाज तेय सुरू जातले, नावेली सुरू जातले. अंडरग्रावंड त्यांची गॅस पायपलायन तेय काम फुडल्या 1-2-4 महिन्या भितर कंप्लीट जातले. सो ते कडेन आमचे सेवरेजेचें काम आमचे कंप्लीट जालेला. म्हाका दिसता आमचे फुडलो मे म्हयने पर्यंत अख्खो नावेली मतदारसंघातले टोटल सेवरेजचे लोकांक कनेक्शन दिवपाक सुरू जातले.
मागीर ते रोड्साचे कशें कित्याक कारण ह्या पावसान जाल्ली कडेन आसा ती कितें जाल्यार पावसा खातीर तेंचो प्लांट जो आसा सुरू जायना तर डिसेंबर म्हयन्यात सुरू जातलो. सो डिसेंबर म्हयन्यात प्लांट सुरू जाले की सगळे रस्ते व्हडमीक जातले आनी हे सुद्दां रोडाचे 5.5 लाखाचे टेंडर जावपाचे आहा. 5.5 करोड 5 करोड 50 लाखाचे हांगासर हेच रोड आमी आतां उबे आसा ते सुद्दां व्हडमिक्साचेर काम जावपाचें आहा. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.